Today, the inauguration ceremony for installation of galvanized sheets for the hall at Ravanath Temple and repair work of steps that connects main road to the temple was held. It was undertaken by South Goa Jilla Panchayat and under the leadership of prior MLA Mr. Govind Gowde. The event was graced by ZP member Shramesh Bhosle, Sarpanch Mr. Jayesh Naik, other Panch members and local residents. महाराजाक नमन करून आज जिल्हा पंचायतीच्या निधीतल्यान स्टेप्स आणि ह्या मंडपाचे शुभारंभ सोहळ्याक आमी उपस्थित आसा. अशा समयाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात ज्यांनी एकंदरीत आवड घेऊन आणि जी दुःख समजून तात्काळीन हे सगळे पूर्ण करून दिल्ले आसात. ते म्हणल्यार जिल्हा पंचायत सदस्य श्री शमीशबाब भोसले, सरपंच जयेशबाब नाईक, सरपंच विशांत नाईक, उपसरपंच श्री एकनाथबाब परब, उपसरपंच बाय संजीवनी तळेकर, पंच सदस्य वार्ड मेंबर श्री संजीवबाब पुणेकर, बाकीचे सगळे पंच मेंबर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ आणि ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष आदरणीय सागरबाब, सगळ्याच पयलू अभिनंदन करता तुमचे सगळ्यांचे. कारण विकास त्या वेळाचेर म्हणटलो किंवा खंयचें आमी जर काम जर करतलो जाल्यार गांवचे जर सहकार्य जर ना, गांवची जर मागणी जर ना जाल्यार ते जावपाक शकना. आणि म्हणूनच वास्तविकता आमी ह्या तिवरे वरगांव ग्रामपंचायती किंवा बितके खांडोळा मुळवय ग्रामपंचायती बारीकातल्या बारीक कामाचेर सुद्दां लक्ष दिवन आवश्यक. कारण मोठी कामां केली म्हणून जायना. बारीकातली बारीक कामां तितलीच महत्वाची आसा आणि तेजेच एक महत्व समजून आज वट्ट ही 7 लाख रुपये खर्च करून ही शेड आज आमी हांगसर बांदिल्ली आसा. हांव सदांच म्हणटालो की आमचे इश्ट मंडळी आसात की प्रभाकर भाई सांगतालो म्हाका की ज्या त्या वेळाचेर आमी हांगसर शांतादुर्गाचो वर्धापन दिन आसलो महाप्रसाद घेवपा खातीर येता. त्या वेळाचेर हो परिसर सुद्दां तसोच बरो तरेचो आसचो, वाट सुद्दां बरी आसची. कारण अल्टिमेटली आमी कोणा खातीर जर करतात जाल्यार त्या भक्तगणांक हांगा ज्या त्या वेळाचेर देवी बसता आनी नाटकां जातात त्या वेळाचेर ही शेड दी छप्पर जो आसा ते तांकां एक आसरो आसता. आणि ह्याच अनुषंगान कसलेच तरेचे राजकारण न पळयता आज संपूर्ण प्रियो मतदारसंघात हो म्हजो तुजो अशें न पळयता प्रामाणीकपणान प्रांजळपणान आज पर्यंत तरी म्हज्या पंचायतीच्या सगळ्या सरपंचांनी, पंच सदस्यांनी आणि आमदार या नात्यान आमी आज कामां केल्ली आसा. तशें सागर बाबान म्हणिल्लें आसा की ज्या वेळाचेर बरें काम आसा तेन्ना सगळ्यांचो एकवट खूब महत्वाचो आसता. आणि त्याच अनुषंगान धरून आज आम्ही काम करतात. पण काही गोष्टी राजकारणात त्यांना राजकारणात अवश्य करतात, पण ज्या वेळाचेर समाजकारणाची जेन्ना जोड आमी जोडटले त्या वेळाचेर आपल्या खातीर हें करतात त्या वेळाचेर हो प्रसंग जो आसा तो प्रसंगांतल्यान आज एकवट हो निर्माण करप हो तितलेंच महत्वाचें आसा. हांव शमेशबाब भोसले ताणें म्हणिल्लें आसा आणि सागरबाबानूच म्हणलां की मुखावेले टर्म जर आमच्या खातीर आमच्या सायडीच्यान जर आयलो जाल्यार डेफिनेटली तुजी दुसरी कितें मागणी जी आहा ती पूर्ण करपा खातीर आमी कटिबद्ध आहा. पूण तेजे खातीर तुमचो सगळ्यांचे सहभाग हो खूब महत्वाचे आसा. कारण आज पर्यंत आमी गेली 8 वर्सां आमदार आसा, म्हणजे सरपंच हांगसर आसा, जिल्हा पंचायत 5 वर्सां आसा. आमी प्रामाणीकपणान काम केल्लीं आसा. ह्याच प्रामाणीकपणाची पावती आज बरेचदा आमकां सगळ्यांक मेळिल्ली आसा. तुम्ही मुखार बरोबर जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन आहा, जिल्हा पंचायतीची 2 कामां आमी तुमच्या बरोबर वाट्यान घेतिल्ली आसात. तुमच्या धालाचो मांड म्हाका दिसता हांवें फाटल्या फावटी मुखार कंप्लीट केल्लो आशिल्लो. तुमच्याच थंयचो धालाचो मांड आनी तेवूय आमी कंप्लीट केल्लो आसा. हे सगळी कामां आमी निस्वार्थ भावनेन केल्ली आसा. एक अर्ज करतलो की ह्या सगळ्या वाड्यावयल्या लोकांक जिल्हा पंचायत जेन्ना आसता इलेक्शन तेन्ना आमचे उमेदवार खास करून शमेशबाब भोसले ताका तुमी परत एकदा निवडून हाडून, कित्याक मनीस ज्या त्या वेळाचेर जमनीचेर आसता ताका सुख दुःख खबर आसा आनी म्हणूनच तात्काळीन ते फॉलो करप, हें करप, तें करप तें आमी करून घेवप. आणि म्हणूनच हो म्हजो तो तुजो म्हणून नासतना काम करणाऱ्यांक तुमी संदी दिवची अशें मागता. आणि तुम्ही दिल्लो हांगसर मोग आणि हे जे काम जे आसा
बरे तरेचे क्वॉलिटीचे करून दिले बद्दल कॉन्ट्रॅक्टर तेजे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो. म्हजो इंजिनियर अमरीश बाब नायक हो सातत्यान हे सगळ्यो काही गोष्टी पाठपुरावो करता तेजे हांव आभार व्यक्त करता. तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करून हे कामाचो लाभ बरे कामाक जाला हेजें समाधान व्यक्त करून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता. दुसऱ्या फायनान्शियलान दुसरें काम घेवचें पडटा. आतां म्हाका दिसता अशें हो रवळनाथाच्या देवळान आसा. रवळनाथाचो हो म्हजो दुसरो प्रोजेक्ट आसा. पयलो म्हाका वरगांवा मेळ्ळो, म्हणजे म्हाका खंय तरी रवळनाथ आपलो आशिर्वाद दिवपाक आपयता आनी ताका लागून ही कामां घडोवन वयता. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार जे जयेशान सांगलें की आमच्या तिवरे वर्गां पंचायतीन खूब कामां जालीं. म्हाका खूब अभिमान दिसता की टोटल आतां म्हाजी 40 कामां जातलीं. हांव आतां हो टर्म आमचो सोंपता म्हटल्यार तितूंतलीच आमची जवळ जवळ 16 कामां आमच्या मार्शल पंचायतीन जालीं आनी 12 कामां आमच्या बेतकी खांडोळा पंचायतीन जालीं. त्याच भायर आमची वेगवेगळी भागांत 4-5 कामां जाल्या. सो अशे प्रोजेक्ट जेन्ना आमी करूंक मेळटा कशें जेन्ना आमकां खंयतरल्यान तरी आशिर्वाद खंयतरल्यान तरी तुमचो तेंको आसता तेन्ना आमी खंय तरी तो फुडाकार घेवन करूं शकता. आनी म्हत्वाचें आसता की एनओसी थोड्यो गजाली एनओसी शिवाय आतां जायच ना. सो तेन्ना आमी ते करूंक शकना. पण प्रत्येक गजाली कडेन हांव मागता की सगळ्यांनी जेन्ना सहकार्य जातले तेन्ना अशा तरेची बरी कामां आमी करूंक शकतले. म्हाजें स्वप्न अशें नाशिल्लें की हांव इतलें बरी कामां करतलो की म्हाजें स्वप्न अशें दिसूं नाशिल्लें की म्हाका खंय तरी संदी मेळटली, सराच्या हाता खाली काम करूंक मेळटलें. जयेशा सारकेलो विशाखा सारकेले सरपंच अशे सहयोगान आसतले आनी तेंची जी गरजो आसा तेंच्या वॉर्डान जी गरजो आसा कित्याक प्रत्येक वॉर्डान वेगळे वेगळे प्रश्न आसा. प्रत्येक आतां येणारो जो रिप्रेझेंटेटीव हांव आतांच नारायण नायका कडेन उलयतालो की फुडें येणारे जे प्रतिनिधित्व करतले जे कोण रिप्रेझेंटेटीव आसतले खूब चॅलेंजीस येवपाचे आसा. वस्ती वाडटा, डेव्हलपमेंट इतलो जाता, खंय तरी पाण्याचो अभाव, रस्त्याचो अभाव, खंयसर तरी ड्रेनेजीचो अभाव, अशे खुबश्यो गोश्टी तयार जायत आसा. पण फक्त कितें आसा सोल्युशन दिवपाक ते बाकीचे लोक जे प्रॉपर्टीनी आपणाचे जे प्रॉपर्टी घेतात थंयसर खंय तरी तेंच्यांनी आपणाक एक कंप्रोमायज करून ते हेल्प करचो गरज आसता. तेन्ना तशी कामां आमी करूंक शकता. आनी अशें आहा की पाण्याचो अभाव जाल्यार सुद्दां आमी आतां प्रोजेक्ट घेतलेले आसा, तळयो घेतलेले आसा. असोच एक आमच्या संजीवनीच्या वाड्यार एक प्रसंग घडलेलो. तेंच्या हितून सगळे कुळागराचो कुळागर सगळे आनी कुळागरांच्यान दुसरे वाटेन वयतले व्हाळ आनी व्हाळांत ती माडी घालून ती चलोन वयता. पण एक टायम असो येयलो की बायल चलता आसतना ते व्हाळांत पडली आनी तिचो पांय फ्रॅक्चर जालो. मागीर म्हाका एक ते प्रपोजल येयलो, थंय आमी सापो गेलो. अशी बारीक बारीक कामां जशी तेंचे म्हणजे पंच मेंबर जो आसा त्या मनशान ती आयडेंटिफाय करीत जाल्यार आमकांय बरें जाता की असली कामां करपाक उमेद जाता. कित्याक आमच्या निधींच्यान जर पंचायत करूंक शकना जाल्यार आमच्या निधींच्यान ती कामां जावपाक शक्य आसता. आनी आमच्या बजेटीच्या भायर आसा जाल्यार आमचें शहर आसा जे तुमी पयला आसतले पुरवळ मतदारसंघात आतां इतली विकासाची कामां जाली ती तेंच्या देखरेखीत जाली. आनी असोच हांव आमचो विकास करतले आनी आमकां सगळ्यांक एक बरोबर येवपाचीच गरज आसा. तुमी आशिर्वाद दिल्लो गेल्या 5 वर्सांक हांव निवडून येवन ह्या 5 वर्साचो टर्म आतां सोंपता. फुडें एखादी संदी मेळत आनी परत एकदां म्हाका परत जर इलेक्शनाक रावचो पडलो जाल्यार हांव तुमचे कडेन अवश्य येतलो तुमचो आशिर्वाद घेवपाक. कित्याक जशी आतां कामां जाली तशी फुडें घेवपाची अशी आशा करून येतलो. पण ते आसा ते मागीरचे, पण तरी सुद्दां तुमचो सदांच आशिर्वाद आनी तुमचो सदांच तेंको आसचो. कितें मतभेद आसता ते आमी ते विसरून एक मनीसपण जगोवया आनी सगळ्यांक बरे भशेन सगळ्यांक रावया इतलीच हांव अपेक्षा करता. आनी तुमकां सगळ्यांक जयेश नायक यांचे कडेन हांव मागता की तेणी आपले 2 उतरां शांतदुर्गा गामदेवीक नमन करून तशेंच आमचे रवनाथ नमन करून आयच्या ह्या शिडीच्या इनोव्हेशनाक आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे केरळचे आमदार तशेंच आदले स्पोर्ट्स आनी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे सर उपस्थित आसा. तशेंच ह्या सुंदरशा कामाचे जे शेप आनी स्टेप्स आसा ते ज्यांनी आपल्या फंडांसून केल्ले आसा ते आमचे बितकी खांडोळाचे झेडपी श्री शमीश भोसले तशेंच ह्या वाठाराचे स्थानीक पंच ज्यांच्यानी आतांच आमकां कामाचे बद्दल सांगला ते संजीव कुंडेकर, तशेंच ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष श्री सागर गुरव, तशेंच आमचे तिवऱ्या वर्गा विलेज पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच श्री एकनाथ परब, तशेंच बितकी खांडोळाचे सरपंच आनी म्हजे मित्र श्री विशाल नायक, तशेंच तेंचे डेप्युटी सरपंच मॅडम तयेकर, तशेंच पंच यशवंत जल्मी चिमुलो डेविले, तशेंच वळवयचे दोनी पंच आनी हांगा उपस्थित आमचे आदले सरपंच त्याच वाठाराची पंच मॅडम उन्नती नायक, तशेंच आमचे आदले पंच सुरेश नायक, तशेंच तुमी सगळे ग्रामस्थ देवस्थानाचे सगळे मेंबर आनी हांगा मोठे संख्येन येयल्ले आमचे सपोर्टर सगळे तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आयज खूब बरें दिसता. आयज आमचे हे दुसरें काम आसा. एक जोरड्यार आतांच आमी बारीकशे उदकाचे ड्रेनेजीचे फावंडेशन घालून दिलें आनी आयज ह्या
आमी हांगा खुबशे म्हणजे आमी हांगा सदांच आसता, आमचो शिमगो जाता त्या कारणान आमी नाटकां खातीर सदांच आसता आनी स्टेप्सां खूब सामकी बारीक आशिल्ली, अशी आशिल्ल्या कारणान खुबशे जाणट्या लोकांक जावं देंवपाक चडपाक त्रास जाताले. तेन्ना आमचे छेडपीन आनी तशेंच आमचे देवस्थानाचे मेंबर सगळे आमच्या पंचा कडेन हे करून आयज हे काम बरे तरेन केल्लें आसा. त्या खातीर हांव आमच्या सगळ्यां पयलीं आमच्या पंचायतीचें अभिनंदन करता. तशेंच खूब धन्यवाद म्हणटा आमचे झेडपी, तेंच्यांनी आमच्या इंग्लीश पंचायती तिवऱ्या वर्गांत खुबशीं कामां तेंच्या टायमान केल्लीं आसा. हांव मागता देवा कडेन की तांकां अशें बरे तरेचे आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी येणाऱ्या फुडल्या टर्माक तांकां परत एकदां सगळ्या ग्रामस्थांनी लोकांनी फुडाकार सोडून तांकां परत एकदां बरे तरेचो डेव्हलपमेंट करपाची संदी दिवची. आयज आमी पळयता फाटली 7 वर्सां जालीं हांव ह्या राजकारणान आसा एज अ पंचायतीचो पंच मेंबर म्हणून. आनी आतां आमचे आमदार जे गोविंद गावडे सर आसा ते फाटली 10 वर्सां जालीं ह्या आमच्या तिवऱ्या वर्गा विलेज पंचायतीचो जो विकास तेंच्यांनी हातीन धरला आयज खंय तरी खूब बरें दिसता. आमी सरपंच, झेडपी आनी आमदार हे जेन्ना अशे तिनी एकी कडेन येवन वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाचे वेगळे वेगळे फंड, आयज पंचायत फंड आसूं, झेडपीचो फंड आसूं किंवा आमदाराच्या थ्रू तेंचो गव्हर्मेंटाचो फंड आसूं, तेंचो आमदाराचो स्वताचो फंड आसूं, आयज गांवचो विकास बरो जाता. हेका सगळ्यांत पयलीं कोणाचो पाठिंबो आहा जाल्यार तुमच्या सारकेल्या ग्रामस्थांचो, देवस्थानाची कमिटी आसूं, वेगळे वेगळे ऑर्गनायझेशन आसूं किंवा वाड्यावयले जे आपली स्वताची जागा आसा आनी ते फुडें सरोन असल्या डेव्हलपमेंटाक जेन्ना एनओसी दिता. आयज अशे खुबशे विकास ह्या गांवांत जाल्लो आसा जे देवस्थान फुडें सरोन किंवा बाकीच्यो कमिटी फुडें सरोन जेन्ना एनओसी दिता तेन्नाच हो खंय तरी विकास जाता. आतां आमी येयल्या ह्या देवळा कडेन येवपाक जो रस्तो आहा तो तुमी पळयता आसतले मातयेचो आसा तो फाटल्या सरपंचान तसोच आमी खूब ट्राय केल्ली पूण जाय आशिल्ली ती एक एनओसी जी आतां आमकां मेळिल्ली आसा की येणाऱ्या काळांत तो बी जातलो. तशेंच आमचो हांगासर येतना एक पाटो ब्रीज आसा जो ह्या गांवा खातीर सामको कनेक्टेड आसा. तसोच तो बाणस्तारी भायर सरता तेवटेन अशी राहिल्ल्या कारणान सगळ्यो गाडयो यो वच हे सायडीसूनच जाता. आमी PWD कडेन आमची फायल ऑलरेडी जाल्ली आसा. म्हाका दिसता पावसा खातीर उरलेले ह्या फुडल्या म्हयन्याक तेच्या खातीर शुरांब आमच्या जातीन जातले. आयज हांव सगळ्यांक पयलीं आमचे आमदाराचें देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंचे आमकां सदांच सहकार्य आसता. बारीक सुद्दां कसलें काम कोणाचें आमी कितल्या रातचे सुद्दां तांकां फोन केलो जाल्यार ते सदांच अवेलेबल आसता. तुमचे कितें प्रश्न आसा ते तुमी आतां मांडले. तशेंच आनीक सुद्दां ह्या गांवा खातीर जें कितें करपाक जाय ते आयज आमी पंचायत फंड आसूं किंवा झेडपी फंड आसूं किंवा आमचो आमदाराचो फंड आसूं आमचो सदांच प्रयत्न आसतलो. आयज पर्यंत आमी करीत येयल्ले आसा. बारीक कितें गांवां आसूं ती आपली म्हणजे गोरवांच्या पासून ते आमचे व्हडले जे अशे बरे तरेचे भक्कम जे कितें काम आसा ते आमी सगळे करपाचो प्रयत्न आमचो सदांच आसतलो. जाय तो तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आयज खूब बरें दिसता जेन्ना अशे सगळे ग्रामस्थ एकी कडेन येवन आमच्या बारीकशे कामाची तोखणाय करता. हांव परत एकदां अभिनंदन करता आमच्या झेडपीचें कित्याक तेणें जशीं कामां आमच्या इंग्लीश पंचायती तिवऱ्या वर्गात तशेंच बेतकी खांडोळा आमी दोनूय पंचायती म्हाका दिसता दोनूय सरपंच मेळून आमी चडशे प्रोग्राम आनी आमी सगळे वांगडाच आसता. सो कनेक्टेड आमी दोनूय पंचायती चड आसा. सो तेच्या अंडर 5 पंचायती येता पूण आमच्या दोनूय पंचायतीची जी आयज पर्यंत कामां आमी वांगडा आसता भितर दोनूय सरपंच जे आमच्या आमदारान तशेंच झेडपीन केल्ले आसा. सो तुमचे अशेंच सहकार्य आमकां फुडें लागतलें अशें देवा कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू.